तुमकां सगळ्यांक खबर आसा म्हादईचो विशय हो आमच्या गोंयकारांक लागून इम्पॉर्टंट विशय आनी आमच्या स्टेटाचो चीफ मिनिस्टर ऑनरेबल डॉक्टर प्रमोद सावंत तेणें आपलो स्टँड क्लियर केलेलो आसा आनी आमी म्हादईक लागून फायट करीत आसा आनी आमकां पूर्ण विश्वास आसा की जे म्हादईचो जो आमकां जो तेजो फायदो मेळोंक जाय तो मेळटलोच म्हणून. बट काल खंय तरी दाखोवन दिसलें आनी दाखयलें हे काँग्रेस जे प्रेस कॉन्फरन्स घेवन उलयत आसता म्हादईचेर फक्त प्रेस कॉन्फरन्साचेर उलयता. आतां काल स्वता कर्नाटकाचो चीफ मिनिस्टर गोंयान येयलो आनी हे एक डेलिगेशन एक 5 जाणांचें डेलिगेशन इन्क्लुडींग द पार्टी प्रेजिडेंट अमित पटकर एलॉंग वीथ न्यूली इलेक्टेड MP साऊथ गोवाचो कॅप्टन विराटो ताका मेळ्ळे कशें ओपनली मेळोना फाटल्या दारांच्यान मेळ्ळे ताका वचून थंय रिसीव केले कित्याक हांवें आमकां खबर नासलें. काल मागीर सांजचे फोटोग्राफ्स पळयले आमी आनी फाटल्या दारांसून मेळ्ळे. हांकां असो फाटल्यान दारांसून मेळपाचो विशय कितें आसलेलो ओपनली कित्याक मेळोना आनी मेळ्ळे जाल्यार तेंच्यांनी म्हादईचेर तेंच्या बाबतींत कितें वार्तालाप केला उलयला त्या म्हादईचेर काय फक्त आमच्या गोंयकारांक फाटले प्रेस कॉन्फरन्स घेता तेन्ना फक्त तांकां विशयान काडपाचो प्रयत्न करता. काल स्वताक जेन्ना चीफ मिनिस्टर येता कर्नाटकाचो तेंच्यांनी ह्या विशयाचेर उलोवंक जाय आसलें. डेलिगेशन ताका घेवन मेळ्ळा ताका फक्त वचून भितर मेळ्ळा ताका. म्हाका दिसता प्रेसाक कशें तें मेळना प्रेसाच्या फुड्यान मेळना आनी ते सगळे तेजो जो CM गेल्या उपरांत हे फाटल्या दारांसून भायर सरून गेले. सो हेज्या वरसून तेंचे डबल स्टँडर्ड सारके दिसून येता कित्याक दे आर नॉट इन द इंट्रस्ट ऑफ द म्हादई फक्त इलेक्शनाच्या टायमाचेर हे विशय करपाक लागलेले आसा.